Members of the Goa Mahila Congress staged a protest at the Panjim market on 14th March highlighting the alleged shortage of LPG cooking gas cylinders. The protesters said the unavailability of cylinders is causing serious hardship to household. They urged the government to intervene immediately and ensure uninterrupted supply. लोकांक आयज रांदपाक सुद्धा घराकडे गॅस स्टोव ना. सगळ्यांकडे दोन दोन सिलिंडर आसना, एकूच आसता. तेंच्यांनी कितें करप? काल सीएमान असेंब्लीन सांगले की 15 दिसाचो स्टॉक आसा. तेज्या पयलीं सांगले 1 म्हयन्याचो स्टॉक आसा. हांव म्हणटा फटयता, फटींग एक नंबर. लोकांक पिशान काडपाक बरें तशें जर स्टॉक आसा जाल्यार तुमी सगळ्या गॅस एजन्सींक सांगा फूल दिसभर चालू दवरा म्हणून. लोकांक हांगा बायलां आतां म्हाका सांगताली की तांकां लायनीन उबें रावचें पडटा. ते लॉक घालतात आनी भितर बसून रावतात. हे कित्याक चल्लां? तुमी पयलां आसतलें हांगा सगळ्यांनी आयज हांगा चूल पेटयल्ली हें दाखयलां. आमी लोकां कडेन आनीक कसलेच ऑप्शन पर्याय सरकारान दवरूंक ना चूल पेटोवपाची. पण ह्या सरकारान 39A करून सगळी आमची भाटां बेसां रानां जंगलां सुद्दां जळोवन उडयली. आयज चूल सुद्दां पेटोवपाक आमच्या कडेन लाकडां उरलेलीं ना. कितें पेपर घालून चूल पेटोवपाची? कितें करतले लोक? फ्लॅटान आसा ते लोक कशे रावतले आनी जगतले? सगळ्यांचे धंदे बंद पडत आयला. लायटीचे बील खंय पावला, उदक ना, उदकाचें बील खंय पावला. कॉमन नेसेसिटीज इन्फ्लेशनान आयज आमकां खावून उडयला, पोखरून उडयला. सो हे सरकार फूल फेलियर जाल्लें आसा. सगळ्याच प्लॅटफॉर्माचेर एम्प्लॉयमेंट आसूं, म्हारगाई आसूं, जॉब जनरेशन म्हटलें तुमकां सांगलें हांवें, हेल्थ कॅर फॅसिलिटीज आसूं, सरकारी स्कूल आसूं, सगळें बंद उडयला. आनी आयज तर अक्षरशः पोटाचेर खोट मारलेली आसा लोकांच्या. धंदे आतां तुमी म्हाका सांगा, बायलां आसा, बायलां कशे धंदे करता? आपले कितें सेल्फ हेल्प ग्रुप्स म्हणून क्रिएट केला सरकारान, व्हडली मोठी मोठी घोशणा करता. ती बायलां लाडू करता, चकरी करता, कोण नेवरी करता, शेव चुडो करून विकता. ते कसो करपाचो धंदो सिलिंडर ना जाल्यार? आनी हेका सरकार फुल्ली जबाबदार आसा. तुम्ही पयलां आसतलें आमी सगळी कडेन आमच्या शर्टांचेर लायला, द PM इज कॉम्प्रोमायज, द PM इज कॉम्प्रोमायज, द PM इज कॉम्प्रोमायज. कारण सिलिंडर आता गाडयो येयना, कितें येयना, गरीब मनशांनी कितें करपाचें? सिलिंडर सगळे म्हारग जाल्यात. तेन्ना आमी कितें करपाचें? आमचे मिस्टरांक चड डिमँड पासून ना. त्या मनशांनी, सगळ्या मनशांनी कितें करपाचें? तेन्ना आमकां सिलिंडर सवाय जाल्लो जाय. आनी सगळे म्हारगाय वाडल्या. बाजारात गेल्यार सगळेच म्हारग. परत नळाचें बील वाडटा, लायटीचें बील वाडटा, सगळेच वाडटा. तिचें बील ही सगळ्याक म्हारगाय केल्लेली आसा, ती कमी करपाची. आनी सगळ्या कडेन टॅक्स वाडटा. आमकां 1,500 दिता तो तेतूनच आमचे सगळे हे करतात. काय फायदो ना आमकां 1,500 सुद्दां. तेन्ना सगळे सवाय आमकां जाय. दोंगार सगळे विकल्या. लाकडां उजो करतले जाल्यार कितें जाता? लाकडां सुद्दां ना. तेन्ना सिलिंडर आमकां हो सवायच जाय. Like, subscribe and get notified.